अंजुना गांवांत गिरेस मनीस आसलो व्हडल्या बोगल्यान तो रावतालो फामील ताका कोडूच नासली एकलोच घरांची येतालो हातांत रोजाराचे कोत घेवन तो रोजार कोत्तालो चलोंक ताचे लागीं जायनासले बेडारूच तो आसलोलो गोरकारांनी ताची ल्हान दोगां भुरगीं हो संवसार सोडून ती गेलेली मोड्यार ताचो बोपारो रोडटालो म्हणून देवान कित्याक वेली चुचुरे ताचे कोण करी नासलो आंगाची लोपासून उबी जाली गोरकारांनी भुरगीं खोशी मरोंक आयकात फुडली स्टोरी बोटीचे सर्वीस तो कोत्तालो लाखांनी पागा तो जोडटालो एकूय पयसो घरा धाडी नासलो सगळे शिगूर कोत्तालो घरा आपले पयशे थाडीत जाल्यार हातांतलो सगळो पयसो वेतलो म्हजे लागीं पयशे आसत जाल्यार फुडाराक उपकारतलो गोंयान बायल भुरगीं भुकेन मोडटालीं भुरगीं माची लागीं जेवण मागतालीं पयशे नासतना जेवण कशी हाडटली भितरल्यान भितर रडटाली जेवण नासतना कशी जिवी उरतली भुरगीं माचे लागीं विचारताली पोटाची भूक सोसूंक जायना जावून वीक पियोन ते गाय सोंपली येवून मोड्याचे तो रडटालो ओडी पडून पिसो जालोलो जोरान आपली ओडी दोडायतालो पयशे पयशे म्हणटालो पयशाक लागून बायल भुरग्याचो घात घेतलो लोक म्हणो हो मनीस कसलो पयशाक लागून घोराबो काबार केलो आतां रडोन फायदो कसलो आयज पिसो जावन तो घरांत आसा बेडार रावन पयशे पयशे म्हणटा हातांत रोजाराचे कोत घेवन फकत पयशेच मेजता पयतेल्यांक दिसता तो रोजार कोत्ता पूण तो रोजार करिना पयशे मेजता इमटेपण कोत्तेल्या मनशा सोवें पळयात कितें घडटा इमटेपण कोत्तेल्या मनशा सोवें पळयात कितें घडटा